The Goman Sai Sevak Varkari committee has reached a distance of 30 kilometers and will take the Sai Palki to temple tomorrow. Devotees who started their journey on foot from Savade Sainath temple have successfully completed their pilgrimage and reached the sacred Sai shrine. आम्ही वारी चालू केले सावड्डेच्यान. हे आमचे सगळे भुरगे आसा ते सावड्डे कुरखेड्यार कामराळ देवळाच्यान चालू केल्ली वारी 6 तारखेक. 7 तारखेर रातचे आमी सांगोळडा पावले. सांगोळड्याच्यान 8 तारखेक वारी चालू जाल्या. गोमंतक साईसेवा वारकरीच्या वतीन हांव कामराल देवस्थानच्या वारी येयल्या थंयच्यान 6 तारखेक भायर सरल्या ते. आमचे 8 तारखेक एक्चुअली भायर सरपाक सांगोळडा थंयच्यान पूण 6 तारखेक थंयच्यान ते भायर सरल्या 22 वारकरी घेवन. 2023 एकूच वारकरी येयल्लो ते आयज 3 वर्सांक तेणी 22 वारकरी येता आतां थंयच्यान. खूब आमकां बरें दिसता की वारकरी वाडत आहात आनी दिसान तेंच्या वारकरी वाडटा बरें. आनी बरें म्हणजे सगळे कोऑपरेट, कोणाक तापयलो आनी कितें केलें, कोणाचोच प्रॉब्लेम काय ना ह्या वारकऱ्यांचो. म्हणून हांव गोमंतक साईसेवा वारकरीच्या समिती वतीन सगळ्या आमच्या कमिटीच्या वतीन तेंचे सगळ्यांचे आभार मानता. आनी हेच्या फुडें 22 न्हू 50 वारकरी येवपाचे फुडल्या वर्सा हांव तेंच्या कडेन मागता. आनंद